माझ्या सगळ्या इश्टांक तुमका सगळ्यांक माये मोगाचो येवकार. आयज तुमच्या मुखार आनी एक व्हिडिओ घेवन येता. तोय एक इन्फॉर्मेटिव्ह व्हिडिओ आनी इन्फॉर्मेटिव्ह म्हणल्यार कशें तुमकां सगळ्यांक खबर आहा म्हाजे चॅनलाचें नांवूच जावन मास्टर ऑफ मायंड. मास्टर ऑफ मायंड म्हणटकच खुबशे व्हिडिओ हांव घालता, जॉब रिलेटेडूय घालता, मागीर घरा कडेन बारीक बारीक कितें क्रिएटिविटी करता तेवूय घालता. इफ तुमी आजून पसून म्हाजो व्हिडिओ पळोवंक ना जाल्यार तुमी आतांच जो मास्टर माइंड चॅनल आहा पळय सर्च करपाची गरज ना. तुमकां समज हो व्हिडिओ तुमच्या मुखार येयलो जाल्यार तो पळयात पयलीं, मागीर लायक करा, शेअर करा, सबस्क्रायब करा आनी तो बेल कसो आहा पळय तेजेर क्लिक करा. सो तुमकां म्हाजे जितले व्हिडिओ आहा पळय ते पयलीं पळोवपाक मेळटले. आयचो व्हिडिओ म्हणल्यार कशें तुमकां सांगला की इन्फॉर्मेटिव्ह आसा, मातशें इन्फॉर्मेशन म्हणल्यार एक कॉमेडी टायप हो. तुम्ही मनार बी लावन घेनाका, कोणाक ब्लेम करना, एक जस्ट एंटरटेनमेंट पर्पज व्हिडिओ हो. पूण फॅक्ट हा, एंटरटेनमेंट पूण फॅक्ट रियली घडला. कितें जालें खबर आसा तुमकां सगळ्यांक खबर आहा ह्या दिसांनी लग्नाचो बोवाळ. आनी लग्नाचो बोवाळ म्हणटकच आतां आमचे सारके 30 वर्सांचे भुरगे बी आसता पळय तेंका घरा कडल्यान प्रेशर पडटा की लग्न जा रे बाबू. आतां थोडे बाबू गर्लफ्रेंड बी आसता पळय ते बाबू पयलींच आसता रेडी एक्साइटमेंटान की केन्ना लग्न जावं केन्ना लग्न जावं. आनी थोडे बाबडे सयरीगतीन जाता सोदून सोदून म्हाजे असले. आतां कितें जालें खबर आहा, एक म्हाजो फ्रेंड आहा, हालींच लग्न जाला, 3 म्हयने जाले लग्न जावन, आनी डिसेंबरान लग्न जालें तेजें. आतां गर्लफ्रेंड काय खबर ना म्हाका, पूण लग्न जालें डिसेंबरान लग्न जालें एक थोड्या दिसान मागीर म्हणल्यार एक परत कॉल केलो बेश्टो असो नॉर्मल. मागीर तो बिजी जालो. मागीर काल म्हाका एक पयर कितें तो म्हाका मेळ्ळो आनी मेळटकच बरें हाय बाय जालें, उलयलें बीन जालें. आनी उलयता उलयता तुका खबर आहा आतां आमचे असले फकाणां करतात फ्रेंड न्हू, सो हांवें बेश्टें म्हणलें बरें जालें मरे हनीमून बी, लग्न बी बरें आहा मरे. जालें रे म्हणपा लागलो, सगळें बरें जालें. पूण मागीर उलयतना मातसो आवाज डिफरंट येवंक लागलो, म्हणल्यार असो सॉफ्ट कसो. तो पयलीं म्हणल्यार तेका इतलें एक्साइटमेंट आसलें लग्न जावपाचें, तो सारको उमेदीन आसलो, जसो आतां हांव आहा उमेदीन तसो उमेदीन. आनी तो मातसो भुरगो जॉली टायप. आनी आतां कितें जालां की तेजे म्हणल्यार उलयता उलयता येता न्हू कितें कितें बारीक बारीक. सो हांवें तेका थंय मागीर तेजो मातसो हेजो कळ्ळें म्हाका आवय बापाचेर. आनी आतां तेका भायर रावताली दिसता, सो तो म्हणपाक खंय तरी शॉपिंगाक खंय तरी येयल्ली दिसता ती, म्हाका मेळ्ळी मार्केटान. आनी म्हणल्यार बायल नासली, एकटोच आसलो. आनी म्हाका म्हणपाक आपल्याक वचोंक जाय, वयता म्हटलें बरें तुका कॉल करता म्हणपाक. सो काल हांवें तेका कॉल केलो बेश्टो खबर घेवपाक. कॉल करतात म्हणपा लागलो, म्हणल्यार जालें आमचें डेली उलोवप जालें. मागीर उलयता उलयता मजा येना रे लग्न जातकच हांवें म्हटलें बेश्टें करपाक लागलो. म्हणल्यार हांवें म्हणलें कशें कित्याक करता रे, मजा येवना काय म्हणलें. येयल्या रे म्हणपा लागलो. म्हणल्यार आवाज कळ्ळें तुका मातसो खंय तरी भायर भितर गो. मागीर हांवें तेका आतां आमी मातशें हें न्हू, म्हणल्यार आमचे मातशें आंगान किडो आहा, सो परत विचारलें कितें जालें रे काय म्हणून. मागीर सांगपा लागलो ना रे तुमकां दिसता तें लग्न बी मरे जातकच थोडेच दीस खंय ती मजा अशी, मागीर खंय सगळो रंग देंवता खंय लग्नाचो. आनी कित्याक रे पयलीं आपूण खंय अशें भोंवतालो बीन न्हू नॉर्मल. म्हणल्यार आतां कितें जाता लग्न जाता बांदून उरता. आतां रिसेंटली लग्न जालां म्हणल्यार जाता कितें बायलेक कितें म्हणटलो ना. सो ते तूं आतां कसो जाला घरानूच उरता, मातसो हें को जाला. पयलीं भोंवतालो मातसो बरो, भोंवंक मेळना घरान उरता. आनी मातसो हेसो जाला म्हणल्यार डिफरंट गो, तेका वचोंक जाय पूण वचोंक मेळना, मातसो बांदून उरता. मागीर जाता कितें आतां हळू हळू दीस वयता पळय, मागीर तो बायलेकूय कळटलें की हेका बाबा वचोंक जाय म्हणून. तो वयतलो मागीर कसो. थोडे दीस तो मातसो दाखोवपाक काय म्हाका खबर ना, तेजे सयरीगत काय लव्ह मॅरेज तिवूय खबर ना. सो मायट बी मातसो भिवून रावलो आसतलो बायलेक. आनी रावपाकूच जाय तेवूय तशें नायनाका अशें म्हणना हांव. मागीर सगळीं बायलां मेळोन चेडूं म्हाका मारूंक घेतली, हांव अशें व्हिडिओ काडटा काय म्हणून. सो जालें कितें मागीर म्हणपा लागलो कितें
आपूण मरे अशें उलयता उलयता आनीक कितें म्हटलें तेका मागीर कशें चल्लां घरचीं बी सगळीं बरीं आहा मरे अरे पूण लग्न जातकच आपल्याक मातशें कळ्ळें आता पयलीं आमी कोणाक म्हणटाले न्हू सगळ्यांची परिस्थिती सेम म्हणल्यार कशी तो म्हणी मातशें कितें जालें न्हू आतां तुमकां सगळ्यांक खबर आहा आतां कितलींशींच वर्सां जालीं मायेचें आनी सुनेचें केन्ना पटना 100रांत एक आसतलें पडटा आसतलें नाही म्हणना हांव. पूण पटना म्हणल्यार ते आसतात न्हू ते एक म्हणल्यार सगळ्या घरान जातात ते सो तेजें जालें दिसता मातशें म्हाका म्हणटालो मातशें आमट ठीक कितें जालें दिसता म्हणल्यार हेजे बायलेचे आनी आवयचे तुमकां खबर आहा आनी दोन बायलां ती कशी जाणटी आसूं नेणटी आसूं दोन बायलां एके कडेन आसा म्हणल्यार तेंचे मातशें जातात अरे मेरे तुरे सो जालें कितें तो म्हणपा लागलो मातशें कितें जालें न्हू जाल्यार बायलेचें फुस्स जाता आवयन कितें म्हटलें जाल्यार म्हणल्यार बायलेन आवयक कितें म्हटलें आवयचें फुस्स जाता हे दोगांचें फुसफूस चालूच आसता आनी त्या फुसफुशीन तूं कितें करता आपूण म्हणपालो उग्गी तोंडान मडकून कोळश्याक बसता आनी कितें करतलो पळय आतां बायलेची सायड घेवंक गेल्यार आवय म्हणटली आतां बरो लग्न जावन बरें बायल बायले फाटल्यान नाचता पयलीं बरो आवय आवय करतालो आनी बायलेची सायड घेयना आनी आवयची सायड घेयली म्हळ्यार तूं मेलोत आनी केन्ना वचत नेम ना मागीर सोडून सोड थंय तुका कितें दिलें जाल्यार इन्सल्ट जालें न्हू ते पेक्षा उग्गी तोंडान बोट घालून सायडीन रावलो बरो कोणाच्या भानगडीत ना आनी उगी रावत तेय बरें म्हाजे हितून हेणें अशें सांगनाका म्हाजो तो लग्नाचो मातसो हे आहा पळय रंग आहा पळय देंवलो तोंड बावल्लें नाल्यार येदेशें हांवें चिंतलें म्हणल्यार 3 म्हयन्या हितून हो म्हणटा आनी हांव लग्न जावं असो मातसो एक्सायटेड को आहा हेणें एक्सायटमेंट देंवयलें म्हाजें आड पड म्हणलें सुशेगाद आहा टेन्शन ना म्हणल्यार खाल्लो जेयलो न्हिदलो जाय थंय गेलो सो तुमकां काय दिसता सारकें न्हू बॅचलर लायफ मातशी डिफरंट आसता आनी सगळ्या बॅचलरांक म्हाजे कडल्यान तुमकां एन्जॉयमेंट जाता तितलें एन्जॉय करा आनी लग्न जातकच बायलेचें आयकपा जाय आवयचें आयकपा जाय आवयकूय सोडनाका बायलेकूय सोडनाका दोगांकूय मेंटेन करून रावा आनी तुमकां हो व्हिडिओ आवडलो जाल्यार एक कमेंट मारा तुमचें सजेशन घाला सो थँक्यू गायज थँक्यू वन्स अगेन